देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापयाखातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रमध्ये तु सदैव देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापयाखातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे आमेन. कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रमध्ये तु सदैव देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापयाखातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रमध्ये तु सदैव देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापयाखातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रमध्ये तु सदैव देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापयाखातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रमध्ये तु सदैव देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापयाखातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रमध्ये तु सदैव देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापयाखातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर संकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रमध्ये तु सदैव देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रमध्ये तु सदैव देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रमध्ये तु सदैव देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रमध्ये तु सदैव देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रमध्ये तु सदैव देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रमध्ये तु सदैव देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रमध्ये तु सदैव देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रमध्ये तु सदैव देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रमध्ये तु सदैव देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रमध्ये तु सदैव देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली.
ताचे मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कांयपणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमच्या बापा सगळ्या आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल ओ आमेन. मोच्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातका निवार आमकां कोणातल्या उजांतली वर सकाळ सगळ्या आत्म्यांक ओ करून चोड गरज असलोल्या पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोत्ता. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तू सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातका निवार आमकां कोणातल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक ओ करून चोड गरज असलेल्या नमान राणये काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी परवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावंच्या मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा. ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशें कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता.
काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता, पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता, बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता, गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांव जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर
जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. Noman Maria Cupen Murale Service Porchata Saustrama de Tusudaim Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर नोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Noman Maria Cupen Murale Service Porchata Saustrama de Tusudaim Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर नोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Noman Maria Cupen Murale Service Porchata Saustrama de Tusudaim Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर नोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या Moima वेळार. Baba Kani Puta Kani Puitratmyang. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22 40:4 ते 40:5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. Roman Maria Cupen Murale Service Porchata Saustrama de Tusudaim Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Cupen Murale Service Porchata Saustrama de Tusudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Cupen Murale Service Porchata Saustrama de Tusudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Cupen Murale Service Porchata Saustrama de Tusudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Cupen Murale Service Porchata Saustrama de Tusudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Cupen Murale Service Porchata Saustrama de Tusudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Cupen Murale Service Porchata Saustrama de Tusudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria Cupen Murale Service Porchata Saustrama de Tusudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Cupen Murale Service Porchata Saustrama de Tusudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Cupen Murale Service Porchata Saustrama de Tusudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Moima Baba Kani Puta Kani Puitratmyang. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. O म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. Roman Maria Cupen Murale Service Porchata Saustrama de Tusudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवारण आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोल एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैवच देवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या जेजू गोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वोट सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट चोड करो. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17 आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वोट सरकार सगल्या आत्म्यांक करून चोड करो असलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनी मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान Maria, cupen lei, serveți pociuta în sau, strămă de tu să dai să put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Năman Maria, cupen lei, serveți pociuta în sau, strămă de tu să dai să put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Năman Maria, cupen lei, serveți pociuta în sau, strămă de tu să dai să put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Năman Maria, cupen lei, serveți pociuta în sau, strămă de tu să dai să put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Năman Maria, cupen lei, serveți pociuta în sau, strămă de tu să dai să put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Năman Maria, cupen lei, serveți pociuta în sau, strămă de tu să dai să put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Păiत्र Atmiang. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogache Jesu, bugosam kamci patkan, nivaram kaim panantlia ujantli, vor सरकार सगळे आत्म्याक, वो करून चोड करत असलेल्या. नमान राणीये, काकुळीचे माये, तूच की आमचे जीवित, अमृत आणि परवासो. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. Through life alone, since we are most like by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेर बोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोय ग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोय ग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्यामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्यामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्यामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्यामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता, तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्यामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्यामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्यामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्यामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्यामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्यामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्यामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्यामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्यामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्यामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता, तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्यामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्यामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portata and saus, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portata and saus, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portata and saus, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portata and saus, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portata and saus, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portata and saus, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portata and saus, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portata and saus, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitr Atmयांक, आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogaचे O moja Jesu, mogaचे bugosam Jesu, kamci bugosam patkan, kamci patkan, nivaram kain nivaram panatlia panatlia ujantli, ujantli, vor sorgar vor suple sorgar atmyan, suple mokurun atmyan, chod odi gurat kurun aslalya. chod gurat aslalya. Naman raniye, Kakutici kaklutsche maye, tunski amche jivit, amrut आणि borwaso. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळले आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल.
Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine, breathed on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Then in the fullness of time came the same Spirit sublime, breathed on the womb of the Virgin of grace, called her the chosen of God. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God.
exaltamestanci, de porva glorina kayam chamagnaci. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो, सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन.
Naman Maria Kupen Maria Service Pochatayan Sao Sramadet Sudev Saput Jesu Bhagyanti Mre Devachi Maya Papiakativ Notikor Atanem Chamanna Chavlar Naman Amen. Maria Kupen Maria Service Pochatayan Sao Sramadet Sudev Saput Jesu Bhagyanti Mre Devachi Maya Papiakativ Notikor Atanem Chamanna Chavlar Naman Amen. Maria Kupen Maria Service Pochatayan Sao Sramadet Sudev Saput Jesu Bhagyanti Mre Devachi Maya Papiakativ Notikor Atanem Chamanna Chavlar Mama Amen. Bapa Kani Puta Kani Puetrotmian Adiatani Soda Sodankal Amen. O Maja Jesu Bugosam Kam Chipatka Nivaram Kam Panantlia Ujantli Warsankar Subliatmian Bokuruk Chorgora Zaslolia दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माया पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29 तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupremele, serves pojatains, austrama de tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupremele, serves pojatains, austrama de tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupremele, serves pojatains, austrama de tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupremele, serves pojatains, austrama de tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupremele, serves pojatains, austrama de tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupremele, serves pojatains, austrama de tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupremele, serves pojatains, austrama de tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupremele, serves pojatains, austrama de tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupremele, serves pojatains, austrama de tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Muima Bapa, kani Putak, kani Puet Rotmian. आदी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. O Mogache Jesu, Gosam Kam, Cipat Kam, Nivaram Kam, Panatliau Jantli, Word Sorkat Subliot Mian, Pur Kultur Rosaslolia. चौथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17 आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमचे बापा सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, cupremele, serves pojatains, austrama de tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupremele, serves pojatains, austrama de tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupremele, serves pojatains, austrama de tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupremele, serves pojatains, austrama de tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupremele, serves pojatains, austrama de tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupremele, serves pojatains, austrama de tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupremele, serves pojatains, austrama de tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupremele, serves pojatains, austrama de tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupremele, serves pojatains, austrama de tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupremele, serves pojatains, austrama de tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Muima Bapa, kani Putak, kani Puet Rotmian. आदी आता आनी सदा सदाकाळ O Mogache Jesu, Gosam Kam, Cipat Kam, Nivaram Kam, Panatliau Jantli, Word Sorkat Subliot Mian, O Kultur Rosaslolia. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा.
लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसदैव सदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसदैव सदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसदैव सदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसदैव सदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसदैव सदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसदैव सदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसदैव सदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसदैव सदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसदैव सदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसदैव सदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक मोग करून चोड गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकूळचे माये, तूंच की आमचें जिवीत, अमृत आनी बोरवांसो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माय आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटां. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदांच सदांकाल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरीं जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदांच सदांकाल. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1.
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां जिवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वोट सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात जुआंव 19:17 आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदांकाळ ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वोट सरकार सगल्या आत्म्याक ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता
तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, cupendorile, survespo jatae sao, siamade tu sudaiv, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupendorile, survespo jatae sao, siamade tu sudaiv, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupendorile, survespo jatae sao, siamade tu sudaiv, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupendorile, survespo jatae sao, siamade tu sudaiv, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupendorile, survespo jatae sao, siamade tu sudaiv, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupendorile, survespo jatae sao, siamade tu sudaiv, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupendorile, survespo jatae sao, siamade tu sudaiv, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman मेन. Maria, cupendorile, survespo jatae sao, siamade tu sudaiv, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupendorile, survespo jatae sao, siamade tu sudaiv, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupendorile, survespo jatae sao, siamade tu sudaiv, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Moima Bapak ani Putak ani Pavitr Atmyank. आदी आता आनी सदा सदांकाल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamchi bugosam patkan, kamchi patkan, nivaram kaim nivaram panantlia kaim panantlia ujantli, ujantli, vor sorkar vor subliat sorkar myan, subliat mokurun myan, chod mokurun gurat chod aslalyan. gurat aslalyan. Noman raniye, Kakutiche kaklutche maye, maye, तुझके tunske आमचे amchen jibit, amrut ani परवासो borvaso. आमी पोदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदांकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदांकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदांकाल.
पिताचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया. आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22 40:4 ते 40:5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातखां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1.
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेर बोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Moima Bapak, and Putak, and Puetrotmian. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Majamoga Jesu, Gosamka, Chipatka, Nivaramka, Panatlia Ujantli, What Sarkar Subliatmian, Pol Kulchur Zaslolia. चो तो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात जुआव 1917 आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे बापा सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवन तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी Roman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak, and Putak, and Puetrotmian. आदी आता आणि सदा सदाकाल O आमेन. Majamoga Jesu, Gosamka, Chipatka, Nivaramka, Panatlia Ujantli, What Sarkar Subliatmian, O Kurun Zaslolia. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवन तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pocetae saus, tremade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pocetae saus, tremade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pocetae saus, tremade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pocetae saus, tremade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pocetae saus, tremade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pocetae saus, tremade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pocetae saus, tremade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pocetae saus, tremade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak ani Putak ani Pavitr Atmyank. आधी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamci bugosam patkan, kamci patkan, nivaram kaim nivaram panantlia kaim ujantli, panantlia ujantli, vor sorkar vor sugle sorkar atmyan, sugle mokurun atmyan, chod odi gurat kurun chod aslalya. gurat aslalya. Noman raniye, Kakutiche kaklutsche maye, tunske amche jivit, amrut ani borvaso, ami pordeshi evici balkan, tuka ulo matta. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातीनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां पाव जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. Let's sing to the Lord.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमीन. सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें मोक्षणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1.
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेर बोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोय ग्रायचोच आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोय ग्रायचोच आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन ओ म्हज्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट चोड करो चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात जुआंव 19:17 आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी मान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव स्तेमध्ये सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव स्तेमध्ये सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव स्तेमध्ये सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव स्तेमध्ये सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव स्तेमध्ये सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव स्तेमध्ये सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव स्तेमध्ये सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव स्तेमध्ये सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव स्तेमध्ये सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव स्तेमध्ये सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता
तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, cupenbrele, surves portatai saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria, cupenbrele, surves portatai saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria, cupenbrele, surves portatai saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria, cupenbrele, surves portatai saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria, cupenbrele, surves portatai saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria, cupenbrele, surves portatai saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria, cupenbrele, surves portatai saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria, cupenbrele, surves portatai saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria, cupenbrele, surves portatai saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria, cupenbrele, surves portatai saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Moima Bapak ani Putak ani Puitrotmiang. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kam ci bugosam patka, kam ci patka, nivaram kaim panantlia nivaram kaim panantlia ujantli, ujantli, borsokar borsokar supliatmiang, supliatmiang, mokurun chod odi gurat kurun aswalya. chod gurat aswalya. Naman raniye, Kakutiche kaklutche mae, tunski amche jivit, amrut ani borwaso, ami podeshi evici balkan, tuka ulo matta. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. Bless, and in our hearts take
complete thy grace and heavenly in to fill the hearts which thou hast made, to fill the hearts which thou hast made. O Comforter, to thee we cry, thou heavenly gift of God Most High, thou fount of life and fire of love and sweet anointing from above, and sweet anointing from above. Praise we the Lord, Father and Son, and Holy Spirit with them one. And may the Son on us bestow all gifts that from the Spirit flow, all gifts that from the Spirit flow. Doblang pori kapot diucang, ngồi đang sút tha korgot kocang, kodiang kotun nator diucang, baban maka at modila, povitat mo mochil deola, maka povit coronata, mafi shanti sotos priti, mochang porkon coronata, povitat mo mochil deola, maka povit coronata, mafi shanti sotos priti, mochang porkon coronata. Duki sali tansa puso, patyang mafi naron pavo, sosar kotlun davo korum, papan maka at modila, povitat mo mochil deola, maka povit coronata, mafi shanti sotos priti, mochang porkon coronata, povitat mo mochil deola, maka povit coronata, mafi shanti sotos priti, mochang porkon coronata.
fire, burning bright to light our way. Place among us and inspire lives that praise you day by day. Farmers, draw your people near. When our love draws weak or cold, free our frozen hearts from fear, that in storm we may be told. Melt away the mask we wear, hiding what we know and feel, risking growth we want to share. Love in action, love that's real. Open hearts, our farmers all, many splendid body new. We embrace the work, the call. You are making all things new. Rosarymedia आमच्या आत्म्यात बिराड कर. तुवें कालचा रोज लायती, स्वर्ग वेले कुर्बेन सातेल्याची तू प्रेस्काय, तू बोल देव बापाचे, तेने बापान बसायले, उतर गोवन तोंडांतले. आमच्या मनाक उजवाती, काळजाक मोग उसळला. O sok soimak amgenia, nirutariti kotai, daunai amcha dusmana, shanti vigasodakai, sogle luksan matangcha, moria margaram kala. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावान सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशें आमची पदकां मुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी
आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरे सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे आमेन. कृपेन बरे सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरे सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरे सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई आमो पप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई आमो पप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले,
जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल ओ आमेन मोच्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पत्का निवार आमकां कोणातल्या उजांतली वर सकाळ सगळे आत्म्यांक ओ करून चोड गरज आसलोल्या पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोत्ता लूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन ओ मोच्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पत्का निवार आमकां कोणातल्या उजांतली वर सकाळ सगळे आत्म्यांक ओ करून चोड गरज आसलेल्या नमान राणये काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटां ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळो अशें कोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली वय आतांच्यान सगळीं पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी
म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें, ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणगेचे पिणगेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of the love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमीन. सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22 40:4 ते 40:5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरीं जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1.
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आनी सदां सदां काळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज असलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन ओ म्हज्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवारम कांयपणांतल्या उज्यांतली वोट सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट करून चोड गरज आसलोल्या चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात जुआंव 19:17 आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदांकाल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवारम कांयपणांतल्या उज्यांतली वोट सरकार सगल्या आत्म्यांक करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता
तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, cupendorile, survespo jatae sao, siamade tu sudaiv, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupendorile, survespo jatae sao, siamade tu sudaiv, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupendorile, survespo jatae sao, siamade tu sudaiv, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupendorile, survespo jatae sao, siamade tu sudaiv, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupendorile, survespo jatae sao, siamade tu sudaiv, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupendorile, survespo jatae sao, siamade tu sudaiv, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupendorile, survespo jatae sao, siamade tu sudaiv, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman मेन. Maria, cupendorile, survespo jatae sao, siamade tu sudaiv, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupendorile, survespo jatae sao, siamade tu sudaiv, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupendorile, survespo jatae sao, siamade tu sudaiv, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Moima Bapak ani Putak ani Pavitr Atmyank. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamchi bugosam patka, kamchi patka, nivaram kaim panantlia nivaram kaim panantlia ujantli, ujantli, vor sorkar vor sugli sorkar atmyan, sugli o kurun atmyan, chod odi gurat kurun chod aslalya. gurat aslalya. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, tunski amche jivit, amrut ani borwaso, ami pordeshi evichi balkan, tuka ulo matta. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आनी मोगाळ दुर्लभ आंकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most liked by your mother,
Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika klutin gibolore, rani tu sorka samsarachi, so that some chamokan lastoli, saluna kai mai mokachi, palmai. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावान आमीन. सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदांकाल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे.
आमच्या बाप्पा सुरकेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातखां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माया पापिया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak आणि Putak आणि पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O माझ्या मोगाच्या जेजू, बुगोस आमकां शिपातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक, वो करून चोड गरज असलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27, 28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोल तोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक, पूर्ण करून चोड गरज असलेल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू.
Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativnoti kor ataniam chamanna chavlad Naman Maria, kupenbarele, survespo jatayan saus, namadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativnoti kor ataniam chamanna chavlad Naman Maria, kupenbarele, survespo jatayan saus, namadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativnoti kor ataniam chamanna chavlad Naman Maria, kupenbarele, survespo jatayan saus, namadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativnoti kor ataniam chamanna chavlad Naman Maria, kupenbarele, survespo jatayan saus, namadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativnoti kor ataniam chamanna chavlad Naman Maria, kupenbarele, survespo jatayan saus, namadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativnoti kor ataniam chamanna chavlad Naman Maria, kupenbarele, survespo jatayan saus, namadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativnoti kor ataniam chamanna chavlad Naman Maria, kupenbarele, survespo jatayan saus, namadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativnoti kor ataniam chamanna chavlad Naman Maria, kupenbarele, survespo jatayan saus, namadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativnoti kor ataniam chamanna chavlad Mo'y Bapa, kaniputa, kanipuitrot miyang, Adiata ani sada sadangkal. Amen. Omocha mogacha Jesu, ugosam kam cipatka, nivaram kan panatlia ujantli, vorsokar sokliat miyang, okurun chod slolya. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोत्ता. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, kupenbarele, survespo jatayan saus, namadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativnoti kor ataniam chamanna chavlad Naman Maria, kupenbarele, survespo jatayan saus, namadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativnoti kor ataniam chamanna chavlad Naman Maria, kupenbarele, survespo jatayan saus, namadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativnoti kor ataniam chamanna chavlad Naman Maria, kupenbarele, survespo jatayan saus, namadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativnoti kor ataniam chamanna chavlad Naman Maria, kupenbarele, survespo jatayan saus, namadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativnoti kor ataniam chamanna chavlad Naman Maria, kupenbarele, survespo jatayan saus, namadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativnoti kor ataniam chamanna chavlad Naman Maria, kupenbarele, survespo jatayan saus, namadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativnoti kor ataniam chamanna chavlad Naman Maria, kupenbarele, survespo jatayan saus, namadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativnoti kor ataniam chamanna chavlad Naman Maria, kupenbarele, survespo jatayan saus, namadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativnoti kor ataniam chamanna chavlad Naman Maria, kupenbarele, survespo jatayan saus, namadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativnoti kor ataniam chamanna chavlad Mo'y Bapa, kaniputa, kanipuitrot miyang, Adiata ani sada sadangkal. Amen. O moja mogacha O moja Jesu, mogacha ugosam Jesu, kam ugosam kam cipatka, cipatka, nivaram kan panatlia nivaram kan panatlia ujantli, ujantli, vorsokar sokliat vorsokar miyang, sokliat okurun miyang, chod okurun gora chod zaslolia. gora zaslolia. Naman raniye, Kakutiche kaklutse maye, maye, tunski tunski amchen amchen jivit, jivit, amrut ani borvaso,
आमी परदेशी वेची बाळकां तुका उलो मारता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातींनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटां. ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine, breathed on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Then in the fullness of time, came the same Spirit sublime, breathed on the womb of the Virgin of grace, called her the chosen of God. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God.
Doyan mai aksap somesta chi me porvato winakayam jamak nyachi Doyan mai aksap somesta chi me porvato winakayam jamak nyachi I love my mago mozo tushi ubartonado amchi kakludici Doyan mai aksap somesta chi me porvaco winakayam jamak nyachi Doyan mai aksap somesta chi me porvaco winakayam jamak nyachi Mother dearest, Mother famous, help our fall who call on thee. Virgin purest, brightest, rarest, help us help, we cry to thee. Mary, help us help, we pray. Mary, help us help, we pray. Help us in our care and sorrow. Mary, help us help, we pray. Will be done. And Mary said yes, and Mary said yes, and Mary said yes when she knew that it was the will of God. Bapaचे, Putaचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावान सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो,
पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोर पोदिदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर संकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं
तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वोट सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आता आनी सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वोट सरकार सगल्या आत्म्यान ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर.
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata en saus, tramade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata en saus, tramade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata en saus, tramade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata en saus, tramade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata en saus, tramade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata en saus, tramade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata en saus, tramade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata en saus, tramade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak ani Putak ani Pavitra Atmyank. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamchi bugosam patka, kamchi patka, nivaram kaim panantlia nivaram kaim panantlia ujantli, ujantli, vor sorkar vor suglia sorkar atmyan, suglia mokurun atmyan, chod odi gora kurun zasvalya. chod gora zasvalya. Naman raniye, Kakutiche kaklutsche maye, maye, tunski amche jivit, amrut ani borvaso, आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल As we
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान सोत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांव जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोक्षणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बरो आसो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22 40:4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उच्चांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोकरूक चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेर बोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोल तोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमच्या बापाक सगळं आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मेन. मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा मेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सगळ्यार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespo chatayan saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespo chatayan saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespo chatayan saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespo chatayan saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespo chatayan saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespo chatayan saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespo chatayan saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespo chatayan saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak ani Putak ani Pavitra Atmyank. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamchi bugosam patka, kamchi patka, nivaram kaim nivaram panantlia kaim ujantli, panantlia ujantli, borsokar borsokar subliatmyan, subliatmyan, mokurun mokurun chodgura zasvalya. chodgura zasvalya. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, maye, तुझके आमचे जीवित, अमृत आणि परवासो. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्या. मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच उबारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. Mother dearest, Mother fairest, help our fall who call on thee. Virgin purest, brightest, rarest, help us help, we cry to thee.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरीं जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सुशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आधी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार कांयपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट चोड गरज आसलोल्या चोड गरज चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात जुआंव 19:17 आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा आमच्या बापा सगळं आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदांकाळ ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार कांयपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक ओ करून चोड गरज आसलोल्या पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा लूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनी नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Servespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayun, Sudayun Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Servespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayun, Sudayun Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Servespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayun, Sudayun Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Servespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayun, Sudayun Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Servespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayun, Sudayun Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Servespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayun, Sudayun Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Servespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayun, Sudayun Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Servespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayun, Sudayun Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Servespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayun, Sudayun Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak, ani Putak, ani Pavitr Atmyank. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamci bugosam patka, kamci patka, nivaram kaim nivaram panatlia kaim panatlia ujantli, ujantli, vor sorkar vor subliatmyan, sorkar o kurun subliatmyan, chod o gurat kurun aslalya. chod gurat aslalya. Naman raniye, Kakutici kaklutce maye, tunski amche jivit, amrut ani porvaso. Ami pordeshi evici balkan, tuka ulo matta. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्या मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most like by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus.
Jesus, your loving Son, come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She always stand by yours. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maikaklutin gibolore, ranitu sorka samsarachi, so that some chamokan lastoli, saluna kay maimokachi. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमीन. सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रुसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापा ती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे.
आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves Pochatayan Saus, Ramade to Sodaiv and Sudaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माया पापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmiang. आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Maja Mogacha Jesu, Bugosam Kam, Chipatkan, Chivaram Kam, Konantya Ujantli, Borsurka Sukya Otmiang, Bokurun Sod Gorosaslolia. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोल तोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, Kurban Maria, Serves Pochatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves Pochatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves Pochatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves Pochatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves Pochatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves Pochatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves Pochatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves Pochatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves Pochatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves Pochatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmiang. आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Maja Mogacha Jesu, Bugosam Kam, Chipatkan, Nivaram Kam, Konantya Ujantli, Borsurka Sukya Otmiang, Bokurun Sod Gorosaslolia. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, Kurban Maria, Serves Pochatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves Pochatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv to Put Jesu.
Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinoti kor atani amcha mannacha vlad Naman Maria, kupenbarele, survespo chatayan sao, sramadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinoti kor atani amcha mannacha vlad Naman Maria, kupenbarele, survespo chatayan sao, sramadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinoti kor atani amcha mannacha vlad Naman Maria, kupenbarele, survespo chatayan sao, sramadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinoti kor atani amcha mannacha vlad Naman Maria, kupenbarele, survespo chatayan sao, sramadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinoti kor atani amcha mannacha vlad Naman Maria, kupenbarele, survespo chatayan sao, sramadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinoti kor atani amcha mannacha vlad Naman Maria, kupenbarele, survespo chatayan sao, sramadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinoti kor atani amcha mannacha vlad Naman Maria, kupenbarele, survespo chatayan sao, sramadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinoti kor atani amcha mannacha vlad Naman Maria, kupenbarele, survespo chatayan sao, sramadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinoti kor atani amcha mannacha vlad Mo'y Bapa, kaniputa, kanipuetrot miyang, Adiata ani sada sadangkal. O Amen. mocha moga cha Jesu, ugosam kam chipat kam, nivaram kan panatlia ujantling, vorsokar sokleot miyang, okurun chod goros aslolia. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोत्ता. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, kupenbarele, survespo chatayan sao, sramadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinoti kor atani amcha mannacha vlad Naman Maria, kupenbarele, survespo chatayan sao, sramadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinoti kor atani amcha mannacha vlad Naman Maria, kupenbarele, survespo chatayan sao, sramadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinoti kor atani amcha mannacha vlad Naman Maria, kupenbarele, survespo chatayan sao, sramadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinoti kor atani amcha mannacha vlad Naman Maria, kupenbarele, survespo chatayan sao, sramadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinoti kor atani amcha mannacha vlad Naman Maria, kupenbarele, survespo chatayan sao, sramadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinoti kor atani amcha mannacha vlad Naman Maria, kupenbarele, survespo chatayan sao, sramadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinoti kor atani amcha mannacha vlad Naman Maria, kupenbarele, survespo chatayan sao, sramadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinoti kor atani amcha mannacha vlad Naman Maria, kupenbarele, survespo chatayan sao, sramadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinoti kor atani amcha mannacha vlad Naman Maria, kupenbarele, survespo chatayan sao, sramadat sudev, sudev suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinoti kor atani amcha mannacha vlad Mo'y Bapa, kaniputa, kanipuetrot miyang, Adiata ani sada sadangkal. Amen. O moja moga cha O moja Jesu, moga cha ugosam Jesu, kam ugosam kam chipat chipat ka, nivaram kam nivaram panatlia kam ujantli, panatlia ujantli, vorsokar sokliat vorsokar miyang, sokliat okurun miyang, chod okurun goras chod aslolia. goras aslolia. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, maye, tunski tunski amchen amchen jibit, jibit, amrut ani borvaso,
आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माय तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातींनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माय आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्या. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. Spend our lifetime for His kingdom.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमीन. सोतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाचे माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाचे माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाचे माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातखां, निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली, वर संकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1.
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेर बोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता
तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, cupendorile, surves portatai saus, chamade tu sudai put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatai saus, chamade tu sudai put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatai saus, chamade tu sudai put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatai saus, chamade tu sudai put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatai saus, chamade tu sudai put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatai saus, chamade tu sudai put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatai saus, chamade tu sudai put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria, cupendorile, surves portatai saus, chamade tu sudai put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatai saus, chamade tu sudai put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatai saus, chamade tu sudai put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak ani Putak ani Pavitra Atmyank. आदी आतां आनी सदां काल आमेन. O moje mogache O moje Jesu, mogache bugosam Jesu, kamchi bugosam patka, kamchi patka, nivaram kaim panantlia nivaram kaim panantlia ujantli, ujantli, vor sorkar vor suple sorkar atmyan, suple mokurun atmyan, chod odi gurat kurun aslalya. chod gurat aslalya. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, maye, tunski amche jivit, amrut ani borwaso, आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. Let's sing to
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22 40:4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेर बोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोल एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा मेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर.
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatayan saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatayan saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatayan saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatayan saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatayan saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatayan saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatayan saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatayan saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak ani Putak ani Pavitra Atmyank. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamchi bugosam patkan, kamchi patkan, nivaram kaim panantlia nivaram kaim ujantli, panantlia ujantli, borsokar borsokar subliatmyan, subliatmyan, mokurun chod mokurun gurata chod slolyan. gurata slolyan. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, tunski amchen jivit, amrut ani borvaso. Ami परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. Come, Holy Ghost, Creator blessed, and in our hearts take up Thy rest. Come with Thy grace and heavenly aid to fill the hearts which Thou hast made, to fill the hearts which Thou hast made. O Comforter, to Thee we cry, Thou hand me give.
of life and fire of love and sweet anointing from above and sweet anointing from above. Praise we the Lord, Father and Son and Holy Spirit, with them one. And may the Son on us bestow all gifts that from the Spirit flow, all gifts that from the Spirit flow. Doblang pori kapot yêu cha, ngồi đang sút tha, por god god cha, god yang god tun, na dot yêu cha, baban maka at modila, povitat mo mochir deola, maka povit coronata, mafishani sotos priti, mochang porcon coronata, povitat mo mochir deola, maka povit coronata, mafishani sotos priti, mochang porcon coronata. Duki sali tanza muso, patyang mafi naron pavo, sosar potlun navokorum, papan maka at mogila, povitat mo mochir deola, maka povit coronata, mafishani sotos priti, mochang porcon coronata, povitat mo mochir deola, maka povit coronata, mafishani sotos priti, mochang porcon coronata.
आमच्या आत्म्यात बिराड कर. तुवें कांचा रोज लायली, स्वर्गा वेली कुर्बेन गो. सातेल्याची तूं प्रेस काय, तूं बोल देवा बापाचे. तेने बापान बसयले, उतर कवाय तोंडांतले. आमच्या मनामूस भक्ती कांचा मोगा उसळाय. मोसोक सोयमाक आमगेल्या निरुतरी दिगोठाय. धांवडाय आमच्या दुस्मानाक, शांती विकसोदाकाय. सगळे नुकसान वाटावच्या, मोर्या मार्गार आमकां घाल. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन. सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया. आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदांच सदांकाल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये
तुझं दैव दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे आमेन. कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेर बोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29 तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोल तोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून
ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकूट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड करो. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुवांव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल ओ आमेन. मोच्या मोगाचे मोच्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां आमची पातकां निवार आमकां निवार कोणातल्या आमकां उज्यांतली कोणाच्या उज्यांतली, वर सकाळ सगळ्या वर सकाळ आत्म्यांक सगळ्या ओ करून आत्म्यांक, चोड ओ गरज करून चोड असलोल्या गरज असलोल्या. 5वो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोत्ता. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात. खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनर्जिवण केलो. तो हांगा ना. ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता. तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे आमेन. कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणातल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बो करून चोड गरज असलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन उठसून पळयतोच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं,
तुझे राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटोय ग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां जीवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2 औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटोय ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये पापयां खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Naman Maria, Kupenbrale, Silves Pojatayan, Saus, Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पाप्याकती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Naman Maria, Kupenbrale, Silves Pojatayan, Saus, Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पाप्याकती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmian. आधी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Majamoga Jesu, Gosam Kam, Chipat Kam, Nivaram Kam, Panatlia Ujantli, Vod Sarkar Sogleotmian, Port Kulchor Gorozaslolia. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुचेर पडूं. आमचे बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, Kupenbrale, Silves Pojatayan, Saus, Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbrale, Silves Pojatayan, Saus, Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbrale, Silves Pojatayan, Saus, Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbrale, Silves Pojatayan, Saus, Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbrale, Silves Pojatayan, Saus, Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbrale, Silves Pojatayan, Saus, Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbrale, Silves Pojatayan, Saus, Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbrale, Silves Pojatayan, Saus, Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbrale, Silves Pojatayan, Saus, Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbrale, Silves Pojatayan, Saus, Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Moima आमेन. Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmian. आदी आता आणि सदा सदाकाल O आमेन. Majamoga Jesu, Gosam Kam, Chipat Kam, Nivaram Kam, Panatlia Ujantli, Vod Sarkar Sogleotmian, O Kulchor Gorozaslolia. पांचवो ऑर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, Kupenbrale, Silves Pojatayan, Saus, Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbrale, Silves Pojatayan, Saus, Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbrale, Silves Pojatayan, Saus, Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbrale, Silves Pojatayan, Saus, Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान Maria, cuprându-le servesc pociutaia în sau, strămă de tu să dai să put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Năman Maria, cuprându-le servesc pociutaia în sau, strămă de tu să dai să put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Năman Maria, cuprându-le servesc pociutaia în sau, strămă de tu să dai să put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Năman Maria, cuprându-le servesc pociutaia în sau, strămă de tu să dai să put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Năman Maria, cuprându-le servesc pociutaia în sau, strămă de tu să dai să put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Năman Maria, cuprându-le servesc pociutaia în sau, strămă de tu să dai să put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Păiत्र Atmiang. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogache Jesu, bugosam kamci patka, nivaram kaim panantlia ujantli, vorsorkar subliatmiang, mokurun चोडगुराच असलेल्या नमान राणीये, काकुळीचे माये, तूच की आमचे जीवित, अमृत आणि परवासो, आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोटान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां पाव जावच्या मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. To search for the
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळी बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें भिवू नाकात खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात देवान ताका पुनर्जिवण केलो तो हांगा ना ताका दवरलेलो ती स्वाद पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर संकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19.
आनी सुम्या जेसून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सुबेचेर देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. ओचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवारण कांयपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट चोड गरज आसलेल्या. चवथो ओर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पातकां पातकां निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली कोणाच्या वर उज्यांतली सरकार सगल्या वर सगळ्या आत्म्यांक भोव करून आत्म्यांक चोड भोव गरज करून चोड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. 5वो ओर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल. तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता
तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, cupen-berele, surves portatai sau, stremade tu sudaim, tzdev tzuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-berele, surves portatai sau, stremade tu sudaim, tzdev tzuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-berele, surves portatai sau, stremade tu sudaim, tzdev tzuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-berele, surves portatai sau, stremade tu sudaim, tzdev tzuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-berele, surves portatai sau, stremade tu sudaim, tzdev tzuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-berele, surves portatai sau, stremade tu sudaim, tzdev tzuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-berele, surves portatai sau, stremade tu sudaim, tzdev tzuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria, cupen-berele, surves portatai sau, stremade tu sudaim, tzdev tzuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-berele, surves portatai sau, stremade tu sudaim, tzdev tzuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-berele, surves portatai sau, stremade tu sudaim, tzdev tzuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak ani Putak ani Pavitr Atmyank. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. O moje mogache O moje Jesu, mogache bugosam Jesu, kamchi bugosam patka, kamchi patka, nivaram kaim panantlia nivaram kaim panantlia ujantli, ujantli, vor sorkar vor suple sorkar atmyank, suple mokurun atmyank, chod odi gurat kurun aswalya. chod gurat aswalya. Noman randiye, Kakutiche kaklutche maye, maye, तुझ tunski amchen jivit, amrut ani borvaso. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाडले आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. Let's sing to
बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19.
आनी सुम्या जेसून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाचे उजव्याक बसला. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पदकां जिवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचे देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आता आनी सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलेल्या. चवथो ओर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुचेर पडूं. आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आता आनी सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो ओर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल. तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता
तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, cupendorile, surves portatais haus, chamade tu sudeivs, deivs put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatais haus, chamade tu sudeivs, deivs put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatais haus, chamade tu sudeivs, deivs put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatais haus, chamade tu sudeivs, deivs put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatais haus, chamade tu sudeivs, deivs put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatais haus, chamade tu sudeivs, deivs put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatais haus, chamade tu sudeivs, deivs put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria, cupendorile, surves portatais haus, chamade tu sudeivs, deivs put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatais haus, chamade tu sudeivs, deivs put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatais haus, chamade tu sudeivs, deivs put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak ani Putak ani Pavitr Atmyank. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. O moja mogache मोज्या Jesu, मोगाचे bugosam Jesu, kamchi bugosam patkan, kamची पदकां, nivaram kaim panatlia निवारम कोणांतल्या ujantli, vor उज्यांतली, सरकार vor सगळ्या सरकार आत्म्याक, सगळ्या वो करून आत्म्याक, चोड उदी गरज करून असलेल्या. चोड गरज असलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकुळीचे माये, माये, तूंच तूंच गे की आमचे जिवीत, अमृत आणि परवासो. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. Brightest, bravest,
बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमीन. सोत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. 5. ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर संकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19.
आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलेल्या. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवें संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. 5वो ऑर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तू स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार No man Maria, cupendurile, surves pocetae saus, tremade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार No man Maria, cupendurile, surves pocetae saus, tremade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार No man Maria, cupendurile, surves pocetae saus, tremade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार No man Maria, cupendurile, surves pocetae saus, tremade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार No man Maria, cupendurile, surves pocetae saus, tremade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार No man Maria, cupendurile, surves pocetae saus, tremade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार No man Maria, cupendurile, surves pocetae saus, tremade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार No man Maria, cupendurile, surves pocetae saus, tremade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitr Atmयांक. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moje mogache O moje Jesu, mogache bugosam Jesu, kamci bugosam patka, kamci patka, nivaram kaim panatlia nivaram kaim panatlia ujantli, ujantli, वर्षोकार वर्षोकार सुपल्यात सुपल्यात मोकरून म्या, चोड उदी कराच करून असलेल्या चोड कराच असलेल्या. नमान राणीये काकुतीचे काकुळीचे माये तूच की आमचे जीवित अमृत आणि परवासो आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाडले आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्या मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा. ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच उबारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of the love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be
बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमीन. सोत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैद्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19.
आनी सुम्या जेसून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाचे उजव्याक बसला. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माया पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसदैव देवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसदैव देवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसदैव देवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसदैव देवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसदैव देवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन ओ म्हज्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट चोड गरज आसलेल्या चवथो अर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता जुडी 13:18 म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आमच्या बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदांकाल ओ आमेन म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक करून चोड गरज आसलोल्या पांचवो अर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली प्रकाशनी 12:1 तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portae saus, Ramadet Sudaivans, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portae saus, Ramadet Sudaivans, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portae saus, Ramadet Sudaivans, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portae saus, Ramadet Sudaivans, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portae saus, Ramadet Sudaivans, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portae saus, Ramadet Sudaivans, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portae saus, Ramadet Sudaivans, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portae saus, Ramadet Sudaivans, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portae saus, Ramadet Sudaivans, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitr Atmyank. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamci bugosam patkan, kamci patkan, nivaram kaim panatlia nivaram kaim panatlia ujantli, ujantli, borsokar borsokar subliatmyan, subliatmyan, mokurun çodguraz mokurun aslalyan. çodguraz aslalyan. Noman raniye, Kakutici kaklutci maye, tunski amche jivit, amrut ani borvaso, आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातीनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटां. ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most like by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus,
Jesus met with rejection. Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika klutin gibolore, rani tu sorka samsarachi, so that some chamokan lastoli, saluna kai mai mokachi, palmai. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो, सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत, आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळी बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वाद पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस
सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे आमेन. कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस भुगोस आमकां आमची निवार पातखां आमकां, निवार आमकां कोणांतल्या कोणाच्या उज्यांतली उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या असलेल्या. दुसरो ओर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या.
तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सुबेचे देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदय सुदय पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदय सुदय पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदय सुदय पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदय सुदय पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदय सुदय पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदय सुदय पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदय सुदय पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदय सुदय पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदय सुदय पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदय सुदय पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट चोड गरज आसलेल्या. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे दुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदय सुदय पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदय सुदय पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदय सुदय पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदय सुदय पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदय सुदय पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदय सुदय पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदय सुदय पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदय सुदय पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे मोगाच्या जेजू मोगाच्या उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणातल्या आमकां उजांतली कोणाच्या उजांतली, वर सकाळ सगळ्या वर सकाळ सगळ्या आत्म्यांक ओ करून आत्म्यांक, चड ओ गरज करून चड आसलोल्या गरज असलोल्या. पांचवो ओर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयांत तवळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाच्या उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पातकां पातकां, निवार आमकां निवार कोणातल्या आमकां उजांतली कोणातल्या वर उजांतली, सकाळ वर सगळ्या सकाळ आत्म्यांक सगळ्या ओ करून चड आत्म्यांक, गरज करून आसलेल्या चड गरज असलेल्या. नमान राणये काकुतीचे काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाडले आनी मोगाळ दुलोबांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळीं पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी.
म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणगेचे पिणगेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. So
बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. सोतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वक्तांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. 5. ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस
सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो ओर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या
तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सुबेचे देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई चोड करो आसलेल्या. चोड करो आसलेल्या. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडया आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर,
आता आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक करून चड गरज आसलोल्या. पांचवो ओर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस्पो जटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस्पो जटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस्पो जटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस्पो जटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस्पो जटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस्पो जटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस्पो जटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बदले सर्वेस्पो जटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस्पो जटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस्पो जटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची पदकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चड गरज आसलोल्या. नमान राणये काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवांसो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता.
गिरेस्तांक रिकामी हातांनी परत धाडटा. अब्रामा आनी ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आणि सदा सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आणि सदा सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदां काल. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by yours. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika clothing bolore, Rani tu sorka samsarachi, so that some chamokan lastoli, saluna kai mai mokachi, palmai. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावार्थ बरो आसो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया. आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम पापया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्रामध्ये
तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे आमेन. कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बाप्पा आमेन. खनी पुता खनी पवित्र आत्म्यांग आदी आता आणि सदा सदांकाल. आमेन. 5. ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनर्जिवण केलो. तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता. तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बाप्पा खनी पुता खनी पवित्र आत्म्यांग आदी आता आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस भुगोस आमकां आमची निवार पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सुदैव आणि सुदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सुदैव आणि सुदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सुदैव आणि सुदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सुदैव आणि सुदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सुदैव आणि सुदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सुदैव आणि सुदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सुदैव आणि सुदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचे देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सुदैव सुदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सुदैव सुदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सुदैव सुदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सुदैव सुदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सुदैव सुदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सुदैव सुदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सुदैव सुदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सुदैव सुदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सुदैव सुदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सुदैव सुदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पोट चड गरज आसलेल्या. चवथो अर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडयो आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवें संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं.
आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय तुझें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वोट सकाळ सगळे आत्म्यांक ओ करून चड गरज आसलोल्या. पांचवो ओर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नोखेत्रांचो मुकुट. आमचे बाप्पा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनी Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman आमेन. Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbele, Silvespo Chatayan Sao, Stramadet Sudaim, Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak, and Putak, and Putrotmiang. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Moja Mogacha O Moja Jesu, Mogacha Bugosam Jesu, Kam Bugosam Chipatka, Nivaram Kam Panatlia Ujantli, Borsokar Subliatmiang, Mokurun Chodgura Zaslolia. Noman Ranie, Kaklut Maye, Tunski Amchen Jibit, Amrut आणि Bormaso. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळले आनी मोगाळ दुलोबांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशें कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most like by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She knows will stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Oh my, you're my, kailan ka to siya kapan, pamay, you're my, kailan ka to siya kapan.
When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of that love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be ever in our life. With the song may gratitude become our home. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. With the gentleness of peace, born in love of God as friend, so much healing and forgiveness shall be known. And with peace is sure to come, such a deep abiding joy, is the very depths of life cannot dispel. May the grace of God be ever in our life. With the song may gratitude become our home. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. In the adverse sunny ways of the past did God reveal something of the loving age life can try. But in Jesus did this love come to fullness for all time, and in Him we are alive in spirit joy. May the grace of God be ever in our life. With the song may gratitude become our home. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सोतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला,
थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वक्तांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरो आसो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया. आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आनी सदां सदांकाल. आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात. खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनर्जिवण केलो. तो हांगा ना. ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर्सां. दिसांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतोच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाचे उजव्याक बसला. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या पवित्र शुभेच्छा देवता दोरुम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्यासारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदांच सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलेल्या. चवथो ओर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडयो आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवें संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर
भोव वर्त्या सर्वेस्पराचो आशीर्वाद तुचेर पडूं. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिव नाकाय, पूण वायटांतले आमकां आनी मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोजटाय साव स्तेमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोजटाय साव स्तेमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोजटाय साव स्तेमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोजटाय साव स्तेमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोजटाय साव स्तेमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोजटाय साव स्तेमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोजटाय साव स्तेमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोजटाय साव स्तेमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोजटाय साव स्तेमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोजटाय साव स्तेमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पदकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक, करून चड गरज आसलोल्या. पांचवो ओर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बाप्पा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय, पूण वायटांतली आमकां आनी मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोजटाय साव स्तेमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोजटाय साव स्तेमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोजटाय साव स्तेमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोजटाय साव स्तेमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोजटाय साव स्तेमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोजटाय साव स्तेमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोजटाय साव स्तेमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोजटाय साव स्तेमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे वर सरकार सगळ्या सगळ्या करून चड गरज आसलोल्या. मान राणये काकुलीचे माये
तूंच घे आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माय तुका प्रार्थना आमचेर दयाळशे रातींनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवान देवाची माय आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता इनोळख्यांक उंच बारता बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोत्ता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल through life alone, since we are most like by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika Klutvirgi bolore Rani tu sorka samsarachi so that some chamokan lastoli Saluna kai mai mokachi Oh my You're my
बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो, सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उच्चांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19.
आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाचे उजव्याक बसला. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांच सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट चोड गरज आसलेल्या. चवथो अर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवें संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां आनिवार. नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचें ओ म्हज्या जेजू, मोगाचें उगोस जेजू, आमकां उगोस आमकां आमची आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चोड गरज आसलेल्या. गरज आसलेल्या. 5वो अर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां आनिवार. नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आणि सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर.
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatayan saus, tramade tu Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatayan saus, tramade tu Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatayan saus, tramade tu Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatayan saus, tramade tu Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatayan saus, tramade tu Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatayan saus, tramade tu Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatayan saus, tramade tu Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatayan saus, tramade tu Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak ani Putak ani Pavitra Atmyank. आधी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamchi bugosam patka, kamchi patka, nivaram kaim panantlia panantlia ujantli, ujantli, Borsokar borsokar suple atmyan, suple Bokurun atmyan, chodgura Bokurun zasvalya. chodgura zasvalya. Naman raniye, Kakutiche kaklutsche maye, tunski amchen jibit, amrut ani borvaso, ami pordeshi evici balkan, tuka ulo matta. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाडले आणि मोगाळ तुला बांकवार मारिये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशें कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे ध्यानांनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. As we
Somistu Shaborgachi Tumori mai Tishalam Chir Somistu Shaborgachi Rakam Katu Pawam Katu Soranchi Guchi Bignan Rakam Katu Pawam Katu Soranchi Guchi Bignan. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world, radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine, breathed on the deep and the darkness of night, bringing the bride. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world, radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Then in the fullness of time came the same Spirit sublime, breathed on the womb of the Virgin of grace, called her the chosen of God. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world, radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. I love my magum mozutushi obar donodon amchir kaklutichi doya mai Aisap somesta chi me porvako vinakayam chamak nyachi doyamai Aisap somesta chi me porvako vinakayam chamak nyachi. I love
somestaci be porva purina kayam chama nyachi doya mai Aksam somestanci be porva kurina kayam chama nyachi. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा तीं मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता मार्कू 16:6 पूण ताणें म्हणलें भिवू नाकात खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात देवान ताका पुनर्जीवन केलो तो हांगा ना ताका दवरलेलो ती स्वाद पळयात आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
Naman Maria Kupenberle Service Pochatains House Samadet Sudaivच Put Jesu Bhagyanti Mre Devachi Maya Papia Kativno Tikor Atanem Chamanna Chavlar Naman Amen. Maria Kupenberle Service Pochatains House Samadet Sudaivच Put Jesu Bhagyanti Mre Devachi Maya Papia Kativno Tikor Atanem Chamanna Chavlar Naman Amen. Maria Kupenberle Service Pochatains House Samadet Sudaivच Put Jesu Bhagyanti Mre Devachi Maya Papia Kativno Tikor Atanem Chamanna Chavlar Mama Amen. Bapa Kani Puta Kani Puitratmyan Adiatani Sada Sadankal Amen. Omaja Magacha Jesu Bugosam Kam Chipat Kha Nivaram Kam Panat Leujantli Borsarkar Subliatmyan Boguru Chorgora Zaslolia दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाचे उजव्याक बसला. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटोय ग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां शिपातकां जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचे देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोय ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Naman Maria, cupremele, servis pojatae, saus, tremodete sudaim, sudaim, suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupremele, servis pojatae, saus, tremodete sudaim, sudaim, suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupremele, servis pojatae, saus, tremodete sudaim, sudaim, suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupremele, servis pojatae, saus, tremodete sudaim, sudaim, suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupremele, servis pojatae, saus, tremodete sudaim, sudaim, suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupremele, servis pojatae, saus, tremodete sudaim, sudaim, suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupremele, servis pojatae, saus, tremodete sudaim, sudaim, suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupremele, servis pojatae, saus, tremodete sudaim, sudaim, suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Muima Bapa, kani Putak, kani Puit Rotmian. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Mojamogache Jesu, Bugosam Kam, Chipat Kam, Nivaram Kam, Panatlia Ujantli, Word Sarkar Suble Rotmian, Pol Kulchor Rosaslolia. चवथो अर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवें संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी Naman Maria, cupremele, servis pojatae, saus, tremodete sudaim, sudaim, suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupremele, servis pojatae, saus, tremodete sudaim, sudaim, suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupremele, servis pojatae, saus, tremodete sudaim, sudaim, suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupremele, servis pojatae, saus, tremodete sudaim, sudaim, suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupremele, servis pojatae, saus, tremodete sudaim, sudaim, suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupremele, servis pojatae, saus, tremodete sudaim, sudaim, suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupremele, servis pojatae, saus, tremodete sudaim, sudaim, suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupremele, servis pojatae, saus, tremodete sudaim, sudaim, suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupremele, servis pojatae, saus, tremodete sudaim, sudaim, suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupremele, servis pojatae, saus, tremodete sudaim, sudaim, suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Muima आमेन. Bapa, kani Putak, kani Puit Rotmian. आदी आता आनी सदा सदाकाल O आमेन. Mojamogache Jesu, Bugosam Kam, Chipat Kam, Nivaram Kam, Panatlia Ujantli, Word Sarkar Suble Rotmian, O Kulchor Rosaslolia. पांचवो अर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम
आनी तिच्या माथ्यार 12 नोखेत्रांचो मुकुट. आमचे बाप्पा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पदकां, निवार आमकां कोणांतल्या वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चड गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुळीचे माये, तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल.
through life alone. Since we are most loved by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maikaklutin gibolore, ranitu sorga samsarachi, sodansa chamokan lastoli, sanuna kay maimokachi, paumai, paumai, yomai, yomai, kayam ka tusya, gopan, gopan, paumai, paumai, yomai, yomai, kayam ka tusya, gopan. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रुसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंकवार मारयेंतान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी सोसरांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात.
आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस्पो चठाय साव, अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस्पो चठाय साव, अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस्पो चठाय साव, अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस्पो चठाय साव, अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस्पो चठाय साव, अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस्पो चठाय साव, अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस्पो चठाय साव, अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस्पो चठाय साव, अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस्पो चठाय साव, अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस्पो चठाय साव, अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यान बोकून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ओर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस्पो चठाय साव, अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस्पो चठाय साव, अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस्पो चठाय साव, अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस्पो चठाय साव, अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस्पो चठाय साव, अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस्पो चठाय साव, अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस्पो चठाय साव, अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस्पो चठाय साव, अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria, कृपेन भरले सर्वेस्पो चठाय साव, अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv and Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माया पापियांसाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmyang. आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Maja Mokacha Jesu, Bugosam Kam, Chipatkan, Chivaram Kam, Konan Kleujantli, Worksurkar Sokleotmyang, Bokurun Chorgoro Zaslolia. तिसरो अर्काचो मिस्तेर जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सुबेचे देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, Kupen Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmyang. आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Maja Mokacha Jesu, Bugosam Kam, Chipatkan, Nivaram Kam, Konan Kleujantli, Worksurkar Sokleotmyang, Bokurun Chorgoro Zaslolia. चवथो अर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, Kupen Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Chatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई अपपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Chatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई अपपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Chatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई अपपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Chatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई अपपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Chatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई अपपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Chatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई अपपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak, Ani Putak, Ani Poetrot Miang, आदी आता आणि सदा सदाकाल O आमेन. Mocha Mogacha Jesu, Bugosam Kam Chipatkam, Nivaram Kan Konatlia Ujantling, Worsokar Sokleot Miang, Okurun Chod Goros Aslolia. पांचवो ओरकाचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Chatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई अपपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Chatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई अपपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Chatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई अपपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Chatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई अपपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Chatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई अपपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Chatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई अपपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Chatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई अपपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Chatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई अपपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Chatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई अपपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Chatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई अपपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak, Ani Putak, Ani Poetrot Miang, आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Mocha Mogacha O Mocha Jesu, Mogacha Bugosam Jesu, Kam Bugosam Chipatkam, Chipatkam, Nivaram Kan Konatlia Nivaram Kan Konatlia Ujantling, Ujantling, Worsokar Sokleot Worsokar Miang, Sokleot Okurun Miang, Chod Okurun Goros Chod Aslolia. Goros Aslolia. Naman Raniye, Kakutiche Kaklutche Mae, Tunski Amche Jivit, Amrut Ani Borwaso, Ami Podeshi Evichi Balkan, Tuka Ulo Matam. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आनी मोगाळ तुला बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग
जेजून बसायला ते ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटां. ताणें तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता हांव. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. Through life alone, since we are most like by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maikam lutin gibolore, rani tu sorga samsarachi, so that some chamokan lastoli, sanuna kai mai mokachi,
When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of that love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be ever in
बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. सोतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसोणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावार्थ बरो आसो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया. आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस भुगोस आमकां आमची निवार पातखां, आमकां, निवार आमकां कांयपणांतल्या उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19.
आनी सुम्या जेसून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाचे उजव्याक बसला. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सुबेचे देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आता आनी सदांच सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कांयपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज आसलेल्या. चवथो ओर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कांयपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो ओर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल. तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता
तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, cupendorile, surves portatai sau, stremade tu sudai, sudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatai sau, stremade tu sudai, sudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatai sau, stremade tu sudai, sudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatai sau, stremade tu sudai, sudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatai sau, stremade tu sudai, sudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatai sau, stremade tu sudai, sudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatai sau, stremade tu sudai, sudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria, cupendorile, surves portatai sau, stremade tu sudai, sudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatai sau, stremade tu sudai, sudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendorile, surves portatai sau, stremade tu sudai, sudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak ani Putak ani Pavitr Atmyank. आदी आतां आनी सदां काल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamchi bugosam patkan, kamchi patkan, nivaram kaim nivaram panantlia panantlia ujantli, ujantli, vor sorkar vor suple sorkar atmyan, suple o kurun atmyan, chod odi gurat kurun chod aslalya. gurat aslalya. Noman raniye, Kakutiche kaklutche maye, तुझके तुझके आमचे आमचे जिवितातून आणि आटापलेले आसा, आसा, ताची देख घेवशी आनी बासायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता हांव. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताच्या